Torrens, to je jak Christmasate, to je jak Boros, ne Dolorovisko. Zali, prekysali? Prekys kada se djela tam. Aha. Kjer da si im mogli paletni? Oj. Exactly. Because to je koera ne vasta, kaj shows? Shows vasta, drama to vajta, koera to vajta. हो जाऊन असा फ्रॅम्प्टन असा फकत क्रिसमसाच्या काळारूच तो भायर सरना पूण आपल्या जिवितांत ताणें जायते तियात्र वाजयले तियात्रांक संगीत दिला हाली हाली तो एकलोच आपल्या भुजाचेर सगळो तियात्राचो भार घेवन मुखार वचपाचो प्रयत्न करीत आसा फाटी एका तियात्राक हांवें ताका पळयला आल्बर्ट रोमासो वडील ह्या तियात्राचो भार ताणें बरोच सांबाळलो मिस्त्री सगळे आसात पूण ताणें आपले आपलोच वावर कसो तो मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केला अच्छा माणका म्हजे कार्यावळींत तुका मायेबोगाचो आनीक उर्बेवळींत योग फ्रॅम्प्टन आतांच हांवें म्हटलां की हालींच तूं म्हाका आल्बर्ट रोमाच्या तियात्रांत मेवला तातूंत तुवें जायतो भार उखल्ला पूण ह्या आदी तुवें जायतो वावर केला आसतलो जायते तियात्र हांवें वाजयलां जावं तो आमगे सगळे डायरेक्टर ऑलमोस्ट सगळे डायरेक्टर हांव हांवें वाजयलां फक्त एकल्याक वाजयलें ना प्रिन्स जॅकब ताका हांवें वाजयलें ना आनी ताका वाचपाक म्हाका अजून आस आसा अशी तो अशें मी डायरेक्टर रोला वाचपाचो सो हेर सगळे डायरेक्टर हांवें वाजयलां तेज्या पयलीं ऑलमोस्ट आख्या गोंयचे डायरेक्टर हांवें वाजयलां पूण सुरवात तुजी कशी कितें सुरवात हांवें पयलें म्हाका पयलां दाखलो आसतना किबोर्ड शिकलो तेन्ना म्हाका उमेद आसली की हांव एक दीस खंय ना खंय वाचतलो किबोर्ड वाजतलो आनी बरो फेमस जातलो अशें म्हणून मागीर हांव लोकांक गांवांत तियात्र तेन्ना लोकांक गांवांत वयतालो तियात्रच्या ओके अशें करून वाजता तशें करून वयता अशें करून भुरगेपणी आसून वाजयतालो अशें करून मागीर म्हाका पयलो रॉय दी चिंचिनी म्हणून तियात्र काडलो आमकां माफ कर म्हूण सो ते तियात्रां म्हाका तेणें पयलो हाडलो सो म्हाका तेतून कांय खबर आसना तेदो म्हजे बारा मिस्त्री आसलो आमगे एम टेन इजी वेली ड्रामर जाल चिंचिनीचो आनी बेज प्रिवल म्हणून लागलो आनी म्हाका तेमी जायत सपोर्ट केलो ते म्हाका सांग दाखयलें फ्रेंड अशें करून वाज अशें करून वाज अमकी कॉड मार अशें करून तेन्ना म्हाका कांय कोण आसलें सो हांव सिंपल वाचतालो तेन्ना म्हाका कांय कोण आसलें आनी म्हाका नेहरू जसो तेन्ना सो ते शाळेंतल्यान मागीर ते सपोर्ट करून करून हांव मातशें वयर सगळो मागीर हांव रोखडोच एंटनी सिलवेस्टर गेलो ते शाळेंतल्यान रोखडोच मॅक्सी गेलो हय पूण पयलोच तुवें जो रॉयाचो तियात्र वाजला त्या दिसाक तुका जॅम बरी पडली आसतली आदले दिसा तियात्र म्हळ्यार म्हाका न्हिदू पडलां कित्याक आतां चिंतालो आज फाल्यां मुगे फस्ट शो हांव कितें करतो काय लोक कितें म्हणटा काय म्हाका चोयन रो किबोर्ड वाजता अशें म्हणलें काय लोकांनी तूं जाणा लोकांनी क्रिटिसायज चड मारता लोक हांव रोवान किबोर्ड वाजतलो अशें करून म्हाका न्हिदू पडली सो पूण वाजोवन जाल्या उपरांत कोणें तरी म्हटलें की बरें वाजलें म्हूण हय जाय जाणां म्हणून बरें वाजयलें बरें वाजलें एक्चुली तेमी स्टार्टींग म्हाका बरी करेज आशिल्ली तेमी वाजपाक आनी म्हाका बरो कॉम्प्लिमेंट्स दिले तेमी मुखार केसो हाटल्यान केसो कमेंट्स जालो ते हांव नको म्हणून मी तोंडा बरं कॉम्प्लिमेंट्स दिले तेमी आनी हांव एकदम हॅप्पी जालो आनीक डायरेक्टरान तुका कितें म्हटलें डायरेक्टर म्हाका म्हळ्यार बरं वाजयलां बरं वाजयलां बरं वाजयलें म्हणलें म्हाका अशें करून म्हाका बरो कॉम्प्लिमेंट्स दिले हॅप्पी केलें म्हाका अशें हांव बरो हॅप्पी जालो त्या दिसा आनी त्या दिसा म्हाका मागीर कळ्ळें हांव मुखार वयर सोतो म्हणून सो मुखार मागीर हय पूण त्या उपरांत तुवें तुजो केन्ना तरी म्युझिशियनाची अडचणशी जावन अकस्मात तुका वाजोवंक पडला जायत कडेन पडला एक दीस हांव नको खंयच तियात तो म्हाका उडास ना आतां कोण किबोर्ड प्लेयर पावना तेंगेलो वखदा कितें कॅट कितें जालें आनी तो कितें येवंक ना बरो ना कितें जालो सो 3:30 मार्गांव शो आसलो आनी तेमी म्हाका रोखडो 3:20 कितें फोन केलो तें किबोर्ड प्लेयर येयला म्हणून तेच बेगीन कार घेवन शूट तशेंच आगूच न्हय तियात पुलीस तियात वाजतालो तेंगे सावंडे कोण किबोर्ड प्लेयर आसा तो येवं ना मिसाक कितें केलो लेट कितें जालें सो तेन्ना म्हाका तें फोन मारून हांव हिंगसून विदीन 25 मिनट्स हांव सावंड गेलो फास्ट सारको तुका प्रॅक्टीस नासली तरी आसतना तुवें ना हांव पयलो वाचता तो शो सो पयलो वाजलो तो सो म्हाका तो यूज जालो शो वाजपाक सो तेजेर हांव सांग कंटिन्यू केलो सो म्हाका ओके आसा तुमी एक तियात्र वाजतलो जाल्यार तुका कितल्योश्यो रिहर्सल जाय पडटात एक शो 3-4 पूण जाय पडटा रिहर्सल मेन म्हणटा 4 रिहर्सल करूंक जाय तुका बरें कित्याक तें ट्यून आहा तें कानार बसपाक जाय आनी प्ले चोयलो म्हणटा तुका कळटा खंय कितें जाय तें तशें करून मातशें कितें बसूंक पडटा प्ले आनी स्टडी करपाक पडटा मागीर आनी 4 दिसां भितर मागीर जाता प्रिपेर जाता आनी मागीर चोय मागीर शो करून इजी पडटा मातशें नाजाल्यार तकले सगळो पेज आसता टेन्शन आसता कितें आसा काय मुखार हय खरेंच फ्रॅम्प्टन हो जावन आसा क्रिसमसाच्या तयारीचो काळ आनीक ह्या काळार ह्या खिणांत आमी समेस्त गोंयचे परजेक एक संदेश दिवया की मोयमोगान आनी व्हडा उमेदीन
एक्वाडन या क्रिसमसची तयारी करू. जेजू ख्रिस्त आणि थोड्याच दिसांनी आमच्या मध्ये येऊचो असा. सगळ्या लोकांनी गोटे करूंक जावं क्रिसमस ट्री घराची सजावट वेगवेगळे तरेन ही उर्बा उमेद वाडूंक आपली सुरवात केल्या. थोडे जाणा भाताच आसतले, ओवाडे माणारे नेवऱ्यो कांयच पर्वा ना. सगळे खुशाल करूंक तूं एक संगीत दिवचो ना? दितलो, शुअर दितलो. चल गोंयभर आख्खो लोक क्रिसमसाच्या तयारीक लागला आणि आम्ही तांकां परबी पेटयल्या. पण ह्या खिणांत एक आनीक एक गजाल तुझ्या लक्षात हांव जाणा जावंक सोदतां. पळय, तुवें जायते तियात्र वाजयल्यात, ही खरी गजाल. तुवें म्हटलां सगळे डायरेक्टरांक वाजयल्यात, एक सोडून कांयच पर्वा ना. पूण तातले तुका खंयचो तियात्र चड आवडलो आनीक चड बरें दिसलें संगीत दिवंक? तितून म्हाका एक तियात्र आसलो मारू म्हणून दिसलो. तियात्रा नांव काल आज आनी फाल्यां. तितून एक रिओमा एक सॉंग म्हणटालें म्युजीक म्युजीक म्हूण. सो तें सॉंग म्हाका वाजपाक एकदम हॅप्पी जातालो तें सॉंग वाजूंक. आनी तेच फाटल्यान रोस्फोनाक एक तियात्र आसलो फुगे, तो तियात्र पागेर देखून तियात्र म्युजीक एकदम बरी जाल्ली. आनी आमगेलो राग वेता दाग वचना तितून. तशें आमगेलो न्यू तियात्राचो पासां येयलो तो वर मारलेलो फातर, तेतून आमी म्युझिक बरं झाली आणि वाजून बरं दिसतालें. तसे मारे म्हणून एक तियात्र आसलो फुटलेली बश म्हण, तितू देखून म्युझिक बरं झालें. सो ते तियात्र वाजून बरं दिसतालें. आणि आमगे सेमी तावरीस म्युझिक नॉर्मलान म्युझिक बसयलें. सो तो देखून वाजोवपाक म्हाका लायक हांव हॅप्पी जातालो वाजूंक तेश करून. पळय, म्हणटकच तातले स्पेशलिटी अशी कितें की कित्या पासून तुका ते वाजोवंक बरें दिसतालें? तियात्र वाजून म्हणजे तितू पार्ट्स बरे आसले, म्हाका किबोर्डा पार्ट्स आसले आनी डिफरंट पार्ट्स आसले. सो म्हाका थंय आनी बरो शो मारूंक मेळटालो आनी बरो कितें म्हळ्यार तें शो मेळ म्हाका इम्प्रोवायजेशन करूंक मेळटालें म्युजीक जायतें. सो आमगे मिस्त्री एंटनी दिवेली आसा, तो म्हाका म्युजीक बरो दितालो बरो वाजपाक. सो ते गॅप दितालो एक वाजपाक, एक दोन बार चार बार म्हाका सोडालो. सो थंय वाजपाक तें बरें दिसतालें. सो म्हाका खुशालकाय भोगतालें तें वाजून. जायतो वेळ जालो आमी भासाभास करता आसतना तुजो म्हाका दिसता एक इश्ट कितलो वेळ आसा. गुड, हो जावन आसा फ्रेम्पटनाचो इश्ट मेलरॉय रॉड्रिगीस, तोवूय संगीत वाजता. म्हणटकच आयज तुका कसली गरज पडली? आमी बराबर वाजोवपाचे आसात, एक रिट्रीट आसा आमचो, ताका लागून ताच्या लागी प्रॅक्टीस करपाक आयिल्लो. आनीक तो प्रॅक्टीस करता आसतना आमी ताका धरलो आनीक ही कार्यावळ मुखार हाडली. कांयच पर्वा ना. पूण तुवूय तियात्रांनी वावुरता आसतना तुम्ही सांगातान केन्ना तरी वाजला? आमी सांगातान वाजतात आनी म्हाका केन्ना रिप्लेसमेंटाची गरज पडली जाल्यार तो म्हाका जायते पाटी पावता आनी म्हाका केन्ना गरज पडली जाल्यार तोय म्हाका पावता. वा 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 बरें इश्टागत. आमी उलयतात तुवें उरलें फ्रेम्पटन. तुवें म्हटलां की तुका हें तियात्र वाजोवंक बरें दिसता, पूण तियात्र सोडून आयज संगीत आमी सिडींनी VCD जावं चलचित्रांनी संगीत करतात, तातूंत तुका केन्ना तरी योग मेवला संगीत करूं? CD हांवें जायत वाजले, न्हसपा हांव म्हाका मेळ्ळें जायत वाजपाक. ऑडियो CD वाजलें, VCD चड वाजले ऑडियो CD. तशें जायत कडेन वाजलें आनीक. पूण हेंच संगीत तुवें एकल्यानूच केलां काय आनी तुज्या बरोबर आनी कोण तरी आसले? ना, ती संगीत हांवें एकल्यानूच केल्ली. आतां पयर आनी कांय आल्बम केला. सो तितून हांवें सगळें ब्रास गायलां आनी ब्रास आनी आमगेलें वायलीन बी गायलां. पळय, आनीक हें संगीत तूं खंयच्यान शिकलो? हें संगीत हांव आमगे एक मिस्त्री आहा हिंगा आमगे चिंचिनी बाजारांत ते घरांत येयलें. नियॉन म्हूण नियॉन मिस्त्री, तो पयलीं बँडां वाजतालो रेडियो सेरेनेडीस, पयलीं बरें फामाद बँड हें. तितू तो वाजतालो, तो किबोर्ड वाजतालो. ऑलमोस्ट तो सगळें जाणा वाजूं, म्हण हांव तेजे बरें किबोर्ड शिकयतालो. सो तेणें म्हाका शिकयलो आनी तेणें म्हाका कितको वाजून जाय तेंय शिकयलें. सो तेगे तेणें शिकयलो ते प्रमाण आतां हांव वयता.
पुणे आनीक एक प्रश्न ह्या वेळार तुका विचारूंक सोदता तो म्हटल्यार पळय आयज ऑर्गन आयलें किबोर्ड आयलो म्हणटच जायतीं इंस्ट्रुमेंटां जीं आदीं वाजतालीं तीं उणीं जाल्यां तुका दिसता की ट्रम्पेट ओ सॅक्सोफोन नासतना हें तियात्र वाजोवंक जाता तशें ट्रम्पेट ओ सॅक्सोफोन नासतना तियात्र वाजोवंक जाता म्हूण तें आयकोंक बरें दिसना आमगे तियात्रा ब्युटी फकत ट्रम्पेटरांची आसता आनी सॅक्सोफोन वो ट्रोम्बोन तेंची आमगे म्युझिका ब्युटी आसता सो ती तुका ब्युटी किबोर्डार गेली जाल्यार किबोर्डार तुका ती ब्युटी मेळना पूण फाल्यां समज तुका एक ट्रम्पेट शिकपाची उमेद आयली जाल्यार तूं शिकतलो शुअर शिकतलो आनी आतां तुका हांव तेंच चिंतलो ट्रम्पेट शिकोव वचपाक नाल्यार सॅक्सोफोन कितें शिकतलो म्हूण कित्याक मुखार मुखार जायत जायत वालोर आसा शिकल्या हय तुज्या सांगात्याक आनीक एक संगीतकार आसा म्हणटच ताणें आयकलां आसतलें ताच्योय उर्बा अश्योच आसतल्यो हय म्हाकाय दिसता हें शिकल्या बरें म्हण कित्याक म्युजीक शिकल्यार तुका जायतो मुखारूय बरो स्कोप आसता आनी आयज काल कोण नोटेशन आसा तें मातशें रेकग्नायज अशें आसता म्युजिशियन हय आमच्या तरणाट्यांनी आयकलां आसतलें की ताणें जे हे दोन तरणाटे खोडेगान तरणाटे ताणें सांगलां की संगीताक आमी वेंग मारता आसतना खोडेगांत वेंग मारूंक जाय आनी ब्रास बँडाकूय हात घालपाची ब्रास इंस्ट्रुमेंट आसात तांकांय हात घालपाची गरज आसा चल आमी मातशें मुखार या फ्रॅम्पटन हें संगीत वाजता आसतना तुका व्हडले नामनेचे जायते जाण मनीस मेळ्ळेत आसतले जांच्या बरोबर तुवें संगीत वाजलां नामनेचे मिस्त्री वाजीन मेन म्हणटा तो मिस्त्री झुझिनो तेच बरें हांवें वाजयलां जायत पिसा वाजयलां आनी तोच म्हाका फस्ट मनीस गाल्फा व्हरपाक मास्कट ताणें म्हाका म्युझिकल शिकयल्लो सो आतां तो सद्या दुयेंत आसा सद्या वाजना तो म्हळ्यार एक तेंपा तो बरो फामाद म्युझिशन आसलो ताका जाय तो जाय जाणें तियात्रां वाजोवं वयतालो पूण तेच थोडे तियात्रीस तेजे आज खोपरे देखून न्हय कित्याक तो बरो ना सो ते हांवें नोटीस केलो त्या प्रमाणे गरो जाल्ल्या मनीस हांव तेश कोन येसलो आतां ना म्हळ्यार खरें म्हटल्यार ताची खबर घेवपाची गरज आसा हय कारण फाटीं जेन्ना आंतोनेत ते कालंगूट दुयेंत आसले तेन्ना जायते तियात्रिस्टांनी जायती तकस घेतल्या ताच्या पसत कितें तरी करूंक हय सो हे भाशेन जे संगीतकार जावं आनीक दुसरे आर्टिस्ट आसात तांच्याय पासून सगळ्यांनी तकस घेवपाची गरज आसा.